that one set of Goans were totally cut off from even being recorded as existing as Goans. And this was basically the Vanarmare tribe. They were not on record, they didn't have documentation. And obviously they didn't have a proper place to stay. Their children did not have access to education, because if you don't exist, how can you get access to anything? And a lot of people, as they got to know, began to intervene. I remember there was one, they were brought to Panji, and there were something like around 15-20 organizations who came and gave them a lot of things to eat. Lots of patties, lots of samosa, lots of cakes. So there was a good intention to give that. But that was not what was required. What was required was to look after them. To set up a continuous program to ensure that they have better access to the facilities that we all require, whether it's health, hygiene, accommodation, stay, food, and most important, dignity and social inclusion. This was done by a person who was always socially active. She had been part of this different social progressive movements. And for her to then focus on something very specific, to look after these children of the Vanarmare tribe, right from organizing various activities for them right through the year, to ensuring that there is participation by society and citizens who can contribute in various ways, organizing sports for them. Significant work, and this is focused, consistent work through her initiative of the Samvedana Kendra. Please put your hands together for Naman Sawant Navaskar as she comes ahead to receive her felicitation of the Vivekanand Angel Award in the second edition. She's a writer, she's a creative person, she's a researcher, so many things. But imagine focusing on something very specific for the underserved. पयलींच्या दोन्ही वक्त्यांनी खूप गोष्टी उलयल्यो, जशें व्हडलें कितें आसा अशें म्हाका सांगपाक मेळना, बिकॉज आमचें ऑर्गनायझेशन हें खूब यंग ऑर्गनायझेशन आसा. फर्स्ट ऑफ ऑल हांव वेटरनरी एक्सप्रेस आनी प्रवीण सबनीस आनी टीम हांचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. एक तर हो अवॉर्ड संवेदन केंद्राच्या नमन सावंताक दिल्ल्या खातीर, आनी दुसरी गोष्ट म्हत्वाची थँक्यू म्हणपाक की मिसेस लिबिया लोबो सरदेसाय यांच्या हस्ते हो पुरस्कार हांगा मेळप म्हणजे सगळ्यांपेक्षा बेस्ट. आमी संवेदन केंद्राच्या सगळ्या टीमीचे हे काम आणि त्यांचे एफर्ट्स आणि त्यांच्या वतीन हांवें हे स्विकारला अशें हांव म्हणटा, बिकॉज हें काम एकट्यान करप शक्य ना. आमी 17 वर्सांचे चेडूं म्हणटा की आमी कितें इमॅजीन करता, हायर सेकंडरीचो युनिफॉर्म घालून हायर सेकंडरीक वयता, करेक्ट न्हू. आमी जेन्ना कातकरी म्हणटा, आमी वानरमारे म्हणना, कित्याक वानरमारे हो डिग्रेडेबल शब्द अशें दिसता, म्हणजे डिसरिस्पेक्ट करपा खातीर वापरता. आमी कितें रे वानरमारे सारको वागतात असो म्हणटा, म्हणजे जाका रिस्पेक्ट ना म्हणून आमी वानरमारे न म्हणटा कातकरी म्हणटा तांकां. आनी प्रोजेक्ट कातकरी हो संवेदन केंद्राच्या अंडर चलता आनी ताचे डायरेक्टर म्हणून हांव काम करता. सो कातकऱ्यांच्या भुरग्यां कडेन पळयशात जाल्यार 17 वर्सांचे भुरगे हे स्वता मालनरिश्ड आसता, त्याच्या हातीन एक 3 वर्सांचे चेडो चेडू आसता, 1-1.5 वर्साचे चेडू त्याच्या हांडीर आसता आनी ते स्वता 6 म्हयन्याचे प्रेग्नंट आसता. सो रिपिटेटिव्ह प्रेग्नन्सी आणि अर्ली प्रेग्नन्सीज, चायल्ड मॅरेजीस, एडिक्शन हे सगळे प्रॉब्लेम्स वानरमारे जावं कातकरी भुरग्यांचे आसात. सुमार 100-110 लोक रावतात थंय, आमी काम करतात थंय. 2 बस्ती आसात गोंयांत, एक मानप्या पेडण्या आनी दुसरी हांगासर निरंकाल ओपा, आनी आमी ओपा काम करता. सगळी टीम संवेदन केंद्राची ही 70तली आसा. वाळपय सांखळी केरी आनी संवेदन केंद्र सांखळी अशें म्हणून आमी नांव दिलां.
आणि आम्ही पळय अशें म्हटलें की सरान पयलींच सांगलें की 2016 जेन्ना तेंचेर अटॅक जालो तेन्ना खूब लोक ते हायलायट जाले. सतीश सोनक आनी सगळ्या टिमीन तांकां खूब हेल्प केली आनी मागीर तांकां एक निरंकाल थंय बसती टेम्पररी बसती अशी जागो मेळ्ळो आनी खूब लोकांनी तेच्या उपरांत तांकां सपोर्ट दिलो, कितें कितें व्हरून दिलें. पूण आतां आमच्या लक्षांत येता पळयल्यार की हाडून दिल्ल्या कारणान तेंची एक वायट संवय जाल्या की कोण तरी आमकां हाडून दितलो आनी मागीर ते आमी यूज करतले. 15-15 दीस न्हायना, नवे तेच कपड्याचेर न्हातात आनी कपडे चेंज करिनात. 15 दीस कपडे घातले काय सामके लोळे काडून उडयतात थंयच कोयर आनी दुसरे नवे कपडे घालतात. कित्याक कपडे हाडलेले खूब आसतात न्हू, कोण कोण कपडे दितात. म्हणजे रेडीमेड सगळें हाडून दिवप आनी फोटो काडप आनी आपूण कितें तरी समाज म्हणजे ते कितें म्हणजे सोशल ट्युरिजमाचो एक स्पॉट कसो तो डेव्हलप जालो आनी तेजो इल इफेक्ट त्या लोकांचेर जालो की तांकां दिसता की कोणे तरी आमकां हाडून दिवप आनी मागीर आमी तेजो वापरप. म्हणजे तुमचें दिवपाचें कामूच आनी आमचें घेवपाचें काम अशी एक मेंटेलिटी तयार जाल्ल्या कारणान आमकां ते रेपो तयार करपाक खूब त्रास जालो. कित्याक आमी केन्नाच आयतें कितेंच व्हरून दिवंक ना. खाली हात येवपी मनशाक तर व्हॅल्यूच ना न्हू. तरी सुद्दां फाटलीं 6-7 वर्सां कंटिन्युअस काम केल्या उपरांत खंय तरी तांकां एक विश्वास तयार जालो की ही काम करतात ते कितें तरी वेगळें अशें म्हणून. तेंचे शिक्षणाचे संस्कार नासल्या कारणान शिक्षण हें खबरूच ना अशें. पयलीं थोड्या लोकांक डॉक्टर सचिन तेंडुलकरान आनी तेंच्या सगळ्या टिमीन एफर्ट्स घालून थोड्या भुरग्यांक शाळेंत घातलेली. पूण कोवीड जाल्ल्या कारणान कितें जालें की वयतालीं शाळेंत भुरगीं ती बीन भायर सरलीं आनी मागीर लोक व्हरपाक कामाक येता. 5-5वेचो भुरगो 10-20 माडांचे एका दिसाक चडटा जाल्यार आनी ताका 1000-2000 रुपया दिसावडो मेळटा. मागीर शाळेक कित्याक येतलो? शाळेंत कितें मेळटा तुमच्या? आनी फाटल्या फुडले 10 वर्सां शिकून तरी कितें मेळटलें? कांय मेळचें ना न्हू. तेच जर हांव कामाक गेलो जाल्यार सांजचे म्हाका 2000 रुपया मेळटात आनी व्हरपाक लोक येवपी कितलेशेच आसात शेजारचे. म्हणटकीर तांकां शाळे पासून पयस ओडपी बीन खूब आस्पेक्ट्स थंय आसात आनी अशा परिस्थितीन थंय वचून तांकां शाळे खातीर तयार करप, शाळेंत चला म्हणून सांगप की आवय बापूय सदांच नुस्तें मारपाक वयतात, एक तर ना जाल्यार ऊस मारपाक 6 म्हयने ऊस मारपाक वयतात. ऊस मारपाक वयतात तेन्ना कुत्र्या सकट सगळो लवाजमो सगळे घेवन वयतात, ते म्हणजे भुरग्यांकूय बी घेवन वयतात. म्हणजे फुल्ल घेवन गेले काय मागीर हांगासर कोण ना. मागीर शाळेंत जून, जुलय, ऑगस्ट, सप्टेंबर 4 म्हयनेच भुरगीं शाळेंत. त्याच्या उपरांत पावस सगळं दिवाळी येयली काय ती ऊस मारपाक सावड्ड्याक चड्याची सायडीन वयतात नाजाल्यार वयर घाटार तरी वयतात. म्हणटकीर मागीर फुडले 8 म्हयने हें म्हणजे शिगमो जालो तरी ती परत येयना एग्जाम जायसर. म्हणटकीर शाळेंत वचपाकूय भुरग्यांक मेळना. अशे परिस्थितीन भुरग्यांक शाळेक वचपाक तयार करप आनी शाळेक गेली ती जाल्यार आवय बापायच्या शिवाय त्या भुरग्यांक हांगासर शाळे खातीर दवरप आनी तेंच्या जेवणा खाणाचो सगळी वेवस्था करप हें सगळें संवेदन केंद्र सद्या काम करता. आयच्या घडयेक थंय 40 भुरगीं आसात जी स्कूल गोईंग चिल्ड्रन आसात. त्या भुरग्यांतली 20 भुरगीं आसात ती प्राथमीक शाळेंत वयतात 1st to 4th आनी त्या भुरग्यांच्या आवय बापूय सगळे हितूर गेल्यात ऊस मारपाक गेल्यात. सो तितक्याय भुरग्यांक आमी शाळेंत जेवण रांदून वाडटा. म्हणजे एक फूल मील तांकां दिता. ताकल्यांच्या हितूर दिसाक फक्त 2च मिल्स आसात, सकाळीं आनी रातचें. दनपारचें जेवण तेंच्या हितूर ना. म्हणटकीर तांकां आमी दनपारचें जेवण दिता आनी सगळीं भुरगीं पळयशात जाल्यार तांबडे चिपरे कशे केंस आसतात आनी तांकां सदांच मालनरिश्ड ती अंडर नरिश्ड आनी सदांच तेंचे इसोफेगस आनी हें नाक वागलेलें आसता आनी सदांच तांकां खोकली. म्हणजे रावपाच्यो पक्की घरां नासल्या कारणान म्हणजे ती तळपाचेर बेश्टे झोपड्यो बांदतात आनी थंय रावतात. म्हणटकीर उदक सगळें थंयच आसता आनी सगळें म्हणजे माती थंयच आसता. ताका लागून मातयेक उदक शाळाक लागून तांकां सदांच रेस्पिरेटरी ट्रॅक इन्फेक्शन्स आसतातूच. त्यान भायर वेगवेगळे एडिक्शन्स आसात. पयसो आसलो सुद्दां तो कसो वापरप तोय खबर ना कित्याक शिक्षण ना. सो बेजीक गजाल म्हणजे तांकां शिक्षण करपाचें आनी वानर माऱ्यो म्हणटात तेन्नाच आमी लक्षांत धरपाक जाय की ते भटकी जमात एका जाग्यार रावपी जमात न्हू. म्हणटकीर ते एका जाग्यार बसून शाळेंत सकाळच्या 8 ते दनपार 1:30 बसपाचें म्हणून भुरग्यांक पाशियेस जाय न्हू. ते बसतलो केन्ना शिकतलो मागीर बसपाचेच पाशियेस नासता तांकां कित्याक ते भोंवपाची हीच तेंची संस्कृती आसा. आनी ते इतले आतां आमी इतलीं वर्सां काम केल्या उपरांत सुद्दां सांजच्या टायमार आमचे 2 कोऑर्डिनेटर्स आसात दशरथ मोरजकर आनी बाबनी मापारी. ते डेली वचून तांकां फूल टायमर्स ते संवेदन केंद्रा खातीर काम करतात. ते फूल टायमर सकाळ वचून डेली तांकां शिकयतात दनपारां 3 ते सांजचे 6 पर्यंत. आनी आयज पर्यंत कितें प्रगती जाल्या म्हणून विचारलें जाल्यार व्हडलें कितें हें आमचे कडेन ना. पूण इतलें सांगूंक शकता की ते आतां 3 वरां एका जाग्यार बसतात. ही
आमची प्रगती इतकी म्हणजे त्याच्या उपरांत ते शिकतले अशें म्हणजे हळूहळू का जायना म्हणून आमी हे करता म्हणजे स्टॉप नॉट टील द गोल इज अचीव्ड म्हणटात तशें ते चालू आसा. दुसरें तांकां कशें आसा पयलींच सांगलें तशें रिपिटेटिव्ह प्रेग्नन्सी आसल्या कारणान स्वता आवय एक मालनरिश आसा म्हणटकीर भुरगीं अंडरनरिश जातात आनी मागीर तांकां वेगवेगळ्यो हेच्यो म्हणजे आरोग्याच्यो वेगवेगळ्यो प्रॉब्लेम्स हे जातात. म्हणजे तंबाखू म्हणजे चुरो आनी सोरो हे दोन गोष्टी तांकां लागतातच म्हणटकीर ताका लागून ज्यो ज्यो गोष्टी म्हणजे टोबॅको आनी हे टिकर ह्या दोनूय गोष्टीक लागून जी हानी जावपाची आसता ती सगळी तांकां जाता. सांगल्यारूय बीन ती आयकनात तरी बीन आमी सांगता कातकरी हो म्हणजे वानर मारी हो बसता त्या वानराक मारिना खंय धांवता त्याच वानराक मारता म्हणजे तांचो तीर इतलो बरो आसता म्हणून आमी तांकां तेंचे स्कील इतले बरें आमी म्हणजे मिक्सअप जावपाक जाय मेन स्ट्रिमान येवपाक जाय म्हणून आमी कॅम्प्स ऑर्गनायज करता. कॅम्प्स ऑर्गनायज करतना नागरी म्हणजे हितुरले 20 भुरगीं आनी तेंची 20 भुरगीं अशी मिक्स करता म्हणजे भुरग्यांनी भुरग्यां कडल्यान शिकोवनी अशें म्हणून म्हणजे पियर ग्रुपा कडल्यान शिकतली म्हणून तेन्ना आमी नोटीस करता की विदीन अ मिनिट माडा इतक्या उंच हेचेर पणसाच्या झाडाचेर चडोन तो भुरगो दातान पणस तोडून सकयल देंवता विदीन अ मिनिट. म्हणजे हे कौशल्य कोणाच कडेन आमचे कडेन आसचें ना. सो आमी ते नोटीस केलें आनी तांची बरी टीम तयार केली कबड्डीची आनी बरी म्हणजे बेस्टूच खेळटात ते म्हणजे गुणा लागलो रगात येयले तरी ते पळयना म्हणजे इतले डेडिकेटेडली खेळटात आनी ते धांवता त्या वानराक मारपी म्हणल्यार ते तीर कमानात आर्चरीन बरे आसात म्हटल्यार ते आर्चरी हेची ट्रेनिंग इतली म्हारग आनी हें आसा की सद्या तरी ती आमकां तांकां दिवप शक्य ना. पूण तेंचे ते दसऱ्याक ते हे काडटात भायर तेंचे धनुश्य बेताचे करतात ते आनी ते दसऱ्याक त्या दिसा ते ओडटात आनी बाण मारतात. हरशें आतां वानर मारून खावपाचे हे दीस उरोंक ना पूण ते तेंचे ते हे दवरला तेंच्यांनी शस्त्र पूण ते बॉर्न आर्चरिस्ट आसात बॉर्न म्हणजे ते आमकां तेंचे ते प्रत्यक्षात तो वडना म्हटल्यार ते येदे भुरगे सुद्दां बरो ओडून ते मारतात म्हणजे तेंचे स्कील आहा तेंच्या कडेन म्हणजे ते स्पोर्ट्सानूय बरे आसात. जर बरी तांकां ट्रेनिंग दीत जाल्यार ते नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचेर पावतले हातूर शुअर. म्हणजे फक्त ते बुक वन्स ना बाकी सगळी तांकां तुमी आमची आतां तांकां वनभोजनाक व्हरता रानांत आमच्या पेक्षा तांकां चड म्हणजे आमकां कांयच येना आमच्या पेक्षा म्हणजे आमकां कांयच येना. ते सगळ्या झाडांची नांवां तांचे हे ते सगळे सांगता आनी खंयचें झाड कित्याक वापरता तें बीन सांगतात ते म्हणजे अशी इतली तेंची नॅचरली तेंची नॉलेज आसा आनी ती नॉलेज युटिलायज करून आमच्या भुरग्यांक आमी शिकयता आनी आमच्या भुरग्यां कडेन जी हायजीन जावं बरें केंस उगोवपाक जाय वेवस्थीत रावपाक जाय हात धुवन जेवपाक जाय आपूण सारकें रावपाक जाय ह्यो सगळ्यो गोश्टी ती ह्या भुरग्यां कडल्यान शिकता.